सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 49 verse 16. इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 29 ओळी 16. भोव आपुरबायेची एक भासवणी देव आज आमकां जणेकल्या दिवंक आशेन आसा. हो सकाळचो वेळ तुमचो नंदन जावं दी. ह्या सकाळच्या वेळार आमी त्या देवाच्या मोगांत हजर जाते आसा. ताचो मोग अनुभव करूंक ताची सकत अनुभव करूंक आमी ह्या सुवातेर हजर जाल्या. त्या देवाक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया, ताका आमी होगळसया. कित्याक तो बरो आनी बरें ते हर एक दिसा आमच्या जिवितान करता. उतार म्हणटा पळय आमच्या मोगाचें न्हू पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां. पळय तूं कोण खंय खंयच्याय सुवातेर आसय जावं फ्रो तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर हांवें बरयलां. तुजें नांव हर एक दिसा म्हाका कळीत आसा. प्रकाश तुजें नांव म्हाका कळीत आसा. तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर हांवें बरयलां. तूं कितें करताय खंय वेते कितें करनासाय सगळें म्हज्या दोळ्या मुखार साप दिसोन आसा. साप दिसोन आसा. जण एकल्यांची नांवां देवाच्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयल्लें आसा. परतून म्हणटा की तुजी वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. एक घडी आज आमच्या नांवान उलो मारतल्या आमचें नांव जाणा जाल्ल्या त्या देवाक आमी अर्घा दिवंक जाय. आमी चिंताव देव कित्याक म्हज्या जिवितान हे समस्या हाणगला. देव कित्याक म्हज्या आदाराक ना. देव कित्याक म्हज्या मागण्या आयकना. देव कित्याक म्हज्या उतराक कान दिना. जायती मतींत आमची चिंतनां येवनूच आसात. ती चिंतनां आमकां सतयता ती जावं फ्रो. उतार म्हणटा भो आपुरबायन पुता तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर हांवें कांतयलां. कोणीय तुका विसरोंक पुरो, कोणीय तुका सांडूंक पुरो, कोणीय तुका सोडूंक पुरो. हांव सोडचो तसलो देवच न्हय कित्याक हांव विस्वासी.
एक बसोणी आज ही मोतीन दवरा म्हज्या मोगाच्या न्हू कित्याक देव आमचो मोग करता तो खंडीत दुबाव उसना देव हर एक आमकां राखता आनी सांबाळटा दुबाव उसना कित्याक ताणें राखल्या पोरण्या तेस्तामेंट ओल्ड टेस्टमेंटान पळया पोरण्या खरोरान पळया नव्या खरोरान पळया हर एक घडी हर एका वेळार खंतीन बुडले दोग जाण सीस एमावसाच्या वाटेर वता आसतना एक तकलें वचें दवरून हे निरासपण ते घेवन एमावसाच्या वाटेर व्हरून वचूंक सुरू जाली ती एमावसाच्या वाटेर वच्ची तांच्या दोगांय शिसांची खंत जाणा जालो जेजू तांच्या मदगेत उबे रावलो खंयच्या विशयान तुमी तर्क करतात खंयच्या विशयान तुमी बेजारान बुडल्यात खंयच्या विशयान तुमी खंतीन आसात भिया नाकात हांव तो म्हाका कळीत आसा तुमच्या मोतीन तें चिन्ना तुमी खंयचे तर्क करतात त्या विशयान म्हाका कळीत आसा निरासान तुमी घरा पाटी वेतात ते म्हाका कळीत आसा त्या खातीर हांव तुमच्या मदेगत आसा दोगां जाणां एका मनशी जावन जे कितें मागतात तें हांव तुमकां दिता म्हणल्यार जेजून दोगां जाणां कितेंय जेजूचे भशेन चिंतून वेता आसतना जेजूच तांच्या मदेगत उबे रावलो म्हज्या मोगाचें न्हू तुमच्या मदींत आज असतें चिन्ना देवाक कळीत आसा तुमच्या मतींतली हर एक चिन्ना देवाक कळीत आसा तुमच्या मतींतली सगळी अस्कत काय त्या सोम्याक कळीत आसा सगळें उठ्ठा आसतना चिंतून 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 उठते जावं फुरो सगळो दीस आस खर्च करते चिंतूनच खर्च करते आसा जावं फुरो कशें जातले कशें वेचे कोण म्हाका आदार कोण म्हज्या लागीं आसतलो कोण म्हाका हेल्प करतलो कोण म्हाका उदरगते पावयतलो जायती जडाय तुमच्या तकल्यार आसा जावं फुरो एमावसाच्या वाटेर भेटलो जेजू तुज्या मदेगत उबो रावतलो आनी तुका शिकयतलो समजयतलो चलयतलो उलयतलो ताची वळख करून तुका दितालो तो तुजेर उलयता ताची वळख करून तुका दिता तुका बुजयता तुका धैर्य दिता तो घटाय दिता त्या सुम्याक गायना मुखांतर जणेकली अर्घा दिवया स्तुती करया वाकणया भिया नाकात धैर्य सणी नासतना विस्वासान त्या सुम्या सगळं एक जावन त्या सुम्या अर्घा दिवया वाकणया दिनवासया आनी होगोडसून जणेकले म्हणया वेळार वै सुम्या सुम्या तुका दिन वाजता भक्तीन गीता गाऊन संतोषाची सुम्या तुका वर्णिता सुम्या तुका वर्णिता हर एक घडी म्हज्या जिविताची हर एक घडी म्हज्या जिविताची सुम्या तुका दिन वाजता आयच्या दिसा सुम्या तुका दिन वाजता भक्तीन गीता गाऊन संतोषाची भक्तीन गीता गाऊन संतोषाची सुम्या अर्घा दिव्या वाकणी आनी दिनवास्याने म्हणया सुम्या तुका वर्णिता हर एक म्हज्या सुख संतोषान हर एक म्हज्या सुख संतोषान सुम्या तुजो सांगात हांव सोदता सुम्या तुजो सांगात सोदता हर एक म्हज्या कश्टांनी आनी दुखांनी हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखां सुम्या तुजो आदार मागता सुम्या तुजो आदार मागता हर एक म्हज्या सुख संतोषांत हर एक म्हज्या सुखांत आनी संतोषांत संतोषान सुम्या तुजो सांगात हांव सोदता तुजो सांगात सोदता हर एक म्हज्या कश्टांनी आनी दुखांनी म्हज्या कश्टांनी दुखां सुम्या तुजो आदार मागता सुम्या तुजो आदार मागता सुम्या तुजो आदार आज हांव मागता सुम्या तुजो हर एक म्हज्या उण्यापणां म्हज्या अस्कतकायच्या वेळार म्हज्या इराऱ्याच्या वेळार म्हज्या बेजाराच्या वेळार म्हज्या सगळ्या सलवणेच्या वेळार म्हज्या पडण्याच्या वेळार म्हज्या कश्टाच्या वेळार आदार मागता हर एक घडी हर एक घडी म्हज्या जिविताची सुम्या तुका हांव दिन वाजता सुम्या तुका दिन वाजता भक्तीन गीता गाऊन संतोषाची भक्तीन गीता गाऊन संतोषाची
तोसाची सोम्या तुका वर्णिता सोम्या तुका वर्णिता म्हज्या मोगाचें अपूर्वाची 2 टेस्टिमनी आज तुमी आयकतल्यात. एक भिकारण्या कट्टे जैन म्हणल्या भयणीन दिल्ली टेस्टिमनी. तिच्या बापूक लंग्स इन्फेक्शन असले आनी प्रत्येक तरान बीत करूंक कश्ट मारतले. ऑक्सिजन ताका दवरिचें असलें. पळया देवाचे उतार तांणी रिपीट केले. देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरलो. देवाचे उतार तांच्या जिवितांत एक उत्तेजन हाडपावचें असलें जावन पावले. देवाचे उतार आमकां बळवंत करता. देवाच्या उतरान तो भावार्थ घट जाता. देवाच्या उतरान जीव आसा, जीव आसा. वट्रासे आमी बायबल वाचता म्हणजे अजापा घडटात म्हणे त्या उतराचेर पातयेनी दवरूंक जाय. त्या उतराचेर भरोसो दवरूंक जाय. सोम्या तुवें केलाय, तुवें उलयलाय. भोव अपूर्वायन ह्या भुरग्यान टेस्टमनी दिला. आयकाय टेस्टमनी आनी सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. अनेक टेस्टमनी ओफिलिया तिच्या भयणीक कॅन्सर 3rd स्टेज आसले आनी कशें जेजू नॉर्मल रिपोर्ट हाडून दिला म्हणून भोव अपूर्वायन दोनूय टेस्टमनी आयकाया. आनी म्हज्या मोगाच्यान आमी एकामेका साक्षीदार जायचे. कोणाची? जेजूची साक्षी. खंयच्या मनशाची न्ही, खंयच्या वस्तूची न्ही. सोम्यान केला. आमी कित्याक देवाचें उतर वाचूंक नजो? आमच्या घरान कित्याक देवाच्या उतरां पयलो जागो दिवंक नजो? म्हज्या मोगाचें न्हू, आमच्या कुडीक सकाळी दनपारां सांजेर हर एका दिसा आमी जेवता, खाता, पियेता. आमकां न्हेसणाची गरज आसा. आमकां कोणालय उलयचे जाल्यार मोबायलाची गरज आसा. ही सगळी वस्त आमकां गरजेची. आमच्या आत्म्याक देवाचे उतार गरजेचे. आमच्या आत्म्याक पवित्रपण गरजेचें. आमच्या आत्म्याक मागणें गरजेचें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत एक पोटी जिवीत दिवची उतरां उबान धरा. उबा राहा. जिवीत दिवच्या उतरां सकत आसा. सांजेच्या आमरेच्या मागीर अर्दो घंटो देवाचे उतार वाचा. सगळी तुमच्या घरांतली एक एक बायबल घेया आनी सांगाता म्हणून वाचा. एकल्यान वाचचे 4 जाणां आयकुच्या बरी न्ही. सांगाता वाचा. तेन्ना आमचे जिबे देवाचे उतार बळवंत जावन रावता. आमची जीब एक आशिर्वादाची जावन दी. आमची जिवीत, आमची मोत आशिर्वादाची जावन दी. आमचे जिवीत आशिर्वादाची जावन दी. जिवीत दिवचे उतार हांतू आसा. आज हे दोनूय टेस्टिमनी तुमी आयकतात की ते देवाचे उतार आमकां मेळ्ळे. त्या खातीर खंयच्या व्यक्तीक न्ही. आज हांव न्ही आसवातेर आमी अस्कत आमकां कितें देवान हांगा उलोवंक दिलो एक त्या खातीर देवा अर्घ दिवंक जाय. ते देवाचे उतार बाळच्यात आसले, काल आसले, आज आसा, फाल्यां आसा. सर सांता भक्तांनी देवाचे उतार उखल धरले. ते उतरा प्रमाणे जियेलीत आज बागेवन ते जावंक पावले. म्हज्या मोगाचें न्हू हांतू जिवीत आसा. हांतू आमच्या सगळ्या समस्येक जबाब आसा. हांतू म्हज्या मोगाचें न्हू हर एका कश्टाक अनवाराचे वेळार देवाचे उतार तूं वाचताय. तुज्या आत्म्याक घटाय मेळटा, धैर्य मेळटा. तूं चंचल जावचो न्हय, कांगाल जावचो न्हय, भिरांतीन सांपडचो न्हय, दुबावाक सांपडचो न्हय. कित्याक हांतू बरयला जिवीत दिवचें उतार म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर आज ह्या उतराचेर पूर्ण पातयेणी दवरया आनी 2 टेस्टिमनी आयकवया. मात्र न्हय की हर एका दिसा आमी देवाचेर वाचया, नियाळया, हेरांक शेअर करया. आयकया 2 टेस्टिमनी. प्रेज द लॉर्ड. हांव ओफिलिया दुबयतान उलयतां. म्हज्या भयणीची आनी म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. 2021 लास्ट इयर म्हज्या भयणीक जनरल चॅकअपाक गेल्ल्या वेळार कॅन्सर आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलें. कॅन्सर 3rd स्टेजीर आसा म्हणलें. आमी सर कुटुंबाची मस्त भियेल्या. त्या आमच्या कश्टाच्या वेळार ताच्या फ्रेंडान ब्रदर प्रकाशाचें लिंक आमकां धाडलें आनी आमी तांकां पेटिशन घालून वर्ड ऑफ गॉड घेतलें आनी ब्रदर प्रकाशाक सांगून ताणें मागता म्हूण आमकां सांगलें. आमी ट्रिटमेंटा सांगता वर्ड ऑफ गॉड आनी ब्रदर प्रकाशाचें सकाळीं दनपारांचें आनी सांजेचें आराधनांत भाग घेतलें आनी म्हजी भयण आतां संपूर्ण बऱ्या रितीन बरें जालां. डॉक्टरान ताचो रिपोर्ट ताका कॅन्सर ना म्हूण सांगलां. उतार देवाचें उतार इतलें बळादीक आनी सत्यवंत म्हूण सांगूंक हांव आशेतां. तशेंच येद्या व्हडल्या पिडेंतलें म्हज्या भयणीक निवारल्याक काळजांत हांव
धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. दुसरी साक्स, म्हज्या दाव्या बावड्यांत शोल्डरांत कठीण दूख आसली. आराधना वेळार ब्रदर प्रकाशान तुमचे हात वयर करा म्हणटना म्हजो हात बिलकूल वयर वचनातलो. हांवें देवाचें उतार रिपीट करून आराधना वेळार मागतना म्हज्या शोल्डरांत दूख उणी जावन आतां हांव संपूर्ण तरान बरी जालां. तशेंच देवान म्हजेर आनी म्हज्या भुरग्यांचेर वतल्ल्या सर्व बेसांवां खातीर आनी आशिर्वादां खातीर धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकी आनी सांगाता वावर दिवच्या याजकांकी हांव देव बरें करूं आनी आशिर्वादांनी देव तांकां आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. थँक्यू लॉर्ड. हांव जेन चिकमागलूरतावन म्हज्या बापूचे साक्स दिवंक आशेतां. ताका लंग्स इन्फेक्शन जाल्लें, कॉप्ट मेलेर डिसीजान ताका डायग्नोज जाल्लो तो. ताचे होप्स आमी सोडिल्ले. डॉक्टरान लास्ट आनी इल्ले दीस आसूंक पुरो म्हूण सांगलें. ताच्या ऑपरेशनाच्या आदले दिसा आमी ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 17:14 सर्वेस परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. आनी कीर्तन 121 हें आमी आमच्या घरच्या सगळ्यांनी उपास करून मागले. तो आतां नॉर्मल ब्रीथ करता. आर्टिफिशियल ऑक्सिजनार तो आल्लो, आतां तो नॉर्मल ब्रीथ करता. तो तुका अर्दवंडेन मिसाक आनी वेता. हे इतले व्हडले उपकार केला धन्य देवाक हांव वर्गां दिता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. जणेकले 5 भासोवणी ह्या सकाळच्या उसाऱ्या आनी प्रत्येक तरा सांगातळून म्हणया वेळार एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26 हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो, सासणीक थकथकतलो करार जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. साम चॅप्टर 146 वर्स 8 सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडटा, बागवाल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नितीवंत सोमोग करता. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6 कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवे आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. साम चॅप्टर 50 वर्स 15 अखंडच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितालोय. परत हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकुया. त्या सुमयाक आज आमी अर्गां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव बॉम्बेदान उलयतां. हांव एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजें घर सेल करूंक आसलें. हांवें मस्त एजंट्सांक सांगून दवरलें आनी मस्त पार्टीस येवन पळोवन फाटी वेतले, कित्याक ते 3rd फ्लोर आशिल्ल्यान ते पसंद करिनातले आनी तशेंच म्हजी बजेटूय मेळनातली. आनी एक हांव निराश जाली. मागीर डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें पेटिशन घालें आनी मागूंक सांगलें आनी तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हूण बसयलें. आनी ते वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या कुटुंबाच्यांनी आनी हांवें रिपीट केलें. आनी तशेंच कॅरिस्मेटीक मागण्याक हांवें मागूंक सांगलें, तांणी मागता म्हूण बसयलें. आनी तशेंच कॅरिस्मेटीक मागण्याची भयण एकली येवन तिणें म्हजें घर पसंद केलें आनी खाण गेलें. आनी तशेंच मागीर सेक्रेटरीनी घर एनओसी दिवंक मातसो डिले केलें. ते दोळे परत्यान हांव निराश जाली आनी डिवायन मर्सी टिमाक हांवें परत्यान पेटिशन घालें आनी तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ते मागता म्हूण बसयलें आनी ते आमी रिपीट केलें. आनी म्हजें घर 3 म्हयन्या भितर बऱ्या तरान बऱ्या रेटीक इकोन गेल्ल्याक देवाक काळजान धांवन अर्गां दिता. आनी तशेंच जेजूच्या उतराची समजणी दिवन आमकां आमचो भावार्थ जेजू ते गूण केल्ल्याक ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक सर पाद्रापांक आनी डिकान्सांक बरी भलायकी मागता आनी तांच्या मिसा वावराचेर जैत मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. हांव प्रिया उलयतां खारतावन. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या नातवाक सुमार दीस 2-3 दीस ताप आसलो, तापत रावनासलो. तो हांवें डिवायन मर्सी पेटिशन घाल्लें प्रे करूंक आनीक तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें रिसीव करता तारलीं आमी मागून तारलीं. आनी हांवें म्हणलें देवा तुवें ताका बरें करीजे आनी तो वखद खायनासलो. वखद दिल्लें वखद पुरो उंकोन काडटलो तो. ताका तापत रावनासलो
ताका हांवें म्हणलें देवा तुवें बरें करीचें म्हणून आनी म्हाका ताप येवं नजो म्हणून मागलें वडापगड रिसीव करना आहली आमी तर तेज्या ताका परतून ताप येवंकूच ना परतून तर धन्य देवाक हांव मस्त अर्गां दिता अर्गां आनी गुलाब दिवची तुका तुवें बरें केल्ल्याक आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी दिवंक हांव आशेता म्हाका मस्त पेंगटान दूख आहली म्हाका डॉक्टरान सांगिल्लें ऑपरेशन करीचें म्हणून आनी ऑपरेशनचो म्हाका बरें जायना म्हूण सांगिल्लें हांव 2-3 डॉक्टरान गेल्ली मागीर हांव हें म्हाका वडापगड दिल्लें फोन करून सांगिल्लें म्हज्या खातीर मागूंक म्हाका वडापगड दिल्लें तांणी हांव तें रिसीव करता आहली मागून आहली देवा म्हाका ऑपरेशन नाका ऑपरेशन नासतना बरें करीचें तुवें म्हाका म्हणून मागीर म्हाका म्हजे पेंगटान दूख म्हजी बरी जाली आनी हांव देवाक अर्गां आनी गुलाब दिता आनी डिवायन मातशी ग्रुपाकय हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या खातीर मागल्ल्याक आनी तेंचे कामान देव आशिर्वाद घालून दी मस्त आनी मस्त पळया म्हणजे मुगाच्यान लूक चॅप्टर 18 वर्स 1 to 7 भोव आपुरबायन एक गडीत आमी आयकुया ह्या वेळार धैर्य सुकय नासतना सदांच तुम्ही मागणे करीचे धैर्य सुकय नासतना मागणे कितल्या दिसा एका हप्त्याक गी एका म्हयन्याक गी एका वर्साक गी आमचे समस्ये परिहार जाता पर्यंत मात्र गी ना आमच्या मागण्याक केदाळ उपकार मेळटा मनशार मात्र गी नाही हांगा परतून वाचचे आमी धैर्य सुकय नासतना सदांच मागणे करीचे तुम्ही शिकोवचे खातीर जेसून आपल्या शिसांक ही एक ओपार जेजू म्हणटा ही जावन आसा पळया एक शहरांत एक नीती करता आसलो देवाची भिरांत जावं ताका देवाची भिरांत जावं मनशांची पर्वा जावं ताका नातली कांयच नातली ताका त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली ही ताचे केदाळा येवन अशें म्हणटाली न्याय करन म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका राखून व्हर म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका राखून व्हर तिका कोणी सतयतलो जावं फ्रो हर एक घडी ती न्याय करताली येवन म्हणटाली गे प्लीज दया कर म्हाका नीत करून दी तूं जायतो काळ पर्यंत नीती करता तिका कांयच हालयना जालो कांयच काय नीती करता कांयच काय हालयना जालो पूण अक्रेक आपल्या इतल्याक तो म्हणा लागलो आपल्या इतल्याक तो सदांच येवन सदांच दोशी दिवच्या ह्या स्त्रीक पळोवन अक्रेक आपल्या इतल्याक तो चिंतूंक लागलो देवाक हांव भियेना आनी मनशांक हांव लेखिना या परवाय करिना तरी ही विधव स्त्रियेच्या इराराय खातीर म्हणी हांव तिका नीत करून दितलो हांव तिका सदांच येवन म्हणजे मग कितल्या लोकांनी म्हाका म्हणलें आसा गे सकाळी दनपरां सांजे सुखान आसतना हांव देवाचे उतार आयकते आसा देवाचें चित्र बरोवन दवरते आसा म्हजे प्रॉब्लेम सॉल्व जावं दी सॉल्व जायनासतना रावूं दी देवाच्या उतरार म्हाका घटाय मेळटा आसा एवरीडे जियोंक ते उतार म्हाका आदार दिते आसा म्हाका परतून प्रोत्साहन करते आसा म्हाका उत्तेजन दिवता आसा हर एक दीस देवाचें उतर म्हाका बळवंत करते आसा प्रत्येक तराने म्हज्या मोगाच्यान एका भयणीची एक एकर 10 सणचो जागो तिजो जागो कोणें कोर्टान घालो असल्या परिस्थितीर तिणें कांयच म्हणूं ना आनी तिणें एकच त्या सुवातेर लायरा म्हणलें की ते सगळी पेपर म्हज्या नांवार आसा आतां कित्याक कोर्टान घाला खंयचे आस्त वस्तू आमी नेणाव जाल्यार म्हज्या देवाचेर म्हाका भरवंसो आसा म्हजी वस्त जाला देव म्हाका दितालो म्हजी वस्त न्ही देव म्हजे थंय व्हरतालो तांकां दितालो हेच म्हजें एक उतार जावन आसा हर एक कडेन स्टेटमेंट ती एकच म्हणटाली म्हज्या मोगाच्यान 1 म्हयनो जालो 2 म्हयने जालो 3 म्हयने जाले 4 म्हयने जाले आनी ही मागण्यात आसली जायत्या टायमार हे मागणें पळोवन आसा आनी देवाची उतार तिणें बरोवन दवरला वाचून आसा रिपीट करून आसा हर एक कडेन ती जिबेर कितले वर्ड ऑफ गॉड आसात तिणें कांयच म्हणूं ना पुरपुरूं ना त्या व्यक्तीक म्हणलें तिणें पळय सगळी पेपर म्हजी क्लियर आसा तुवें खंयच्या उद्देशान कोर्टान घाले हांव नेना जाल्यार एक विशय म्हजो जागो म्हजो मेहनतीचो म्हाका कितें म्हज्या घोवान काम केल्ल्या पयशांक हो जागो घेतलो वयस जाल्यार देव आमकां फावो करतालो इवन आमी अन्यायान तुजे भितर घाला वयस जाल्यार देव तुका ते पाटी दितालो
ह्या व्यक्तीक ताणें एकच उतार म्हणलें, म्हज्या मगाचे न्हू सुमार म्हयने म्हणल्यार वर्सां लागीं जालीं, हर एक डेट वर डेट सतोवणी थोडे महिना 2 पटी आपोवचे 1 पटी आपोवचे असल्या कश्टाच्या संदर्भाच्या वेळार ती निराश जावंकूच ना. ती विश्वासान देवा सांगत रावली, बावडतान एवरी डे सकाळी मिसां वेताली, मागताली आनी प्रत्येक कितें मागताली, सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान त्या भावाक बोर, तुजी खुशी कितें आसा तें सोम्या हांव हांगा झगडाना, कित्याक म्हाका तूं मेळ्ळें, म्हजी आस्त तूं जावन आसाय, म्हजी ग्रेस्काय तूं जावन आसाय, म्हजें सर्वस्व तूं जावन आसाय, तुजें तूंच म्हाका मेळ्ळ्या जाल्यार हें पळय इम्पॉर्टंट न्ही. शांत रावली, कांयच ती कांय टेन्शनच ना. तिजी कुटुंबां जाल्यार सगळीं विचारताली तुजी आस्तीक ताणें कोर्टान गेल्यार इतले प्रॉब्लम जाले तर तूं कांय म्हणणें गे. देवाक सगळें कळीत आसा, तो विश्वासी ताका कळीत आसा, त्या खातीर हांव खंयचें टेन्शनान ना, सगळें ताच्या हातान दिलां. म्हजें काम मागचें मात्र हांव मागता, म्हजे खातीर मात्र न्हय, सगळ्या संवसारांत आज लँड प्रॉब्लम आसल्या हर एकल्या बाबा खातीर मागता. दीस केलो म्हज्या मोगाचें न्हू, वर्स उतरलें. एक दीस असो संदर्भ आयलो गी, एक घडये भितर एका झटक्या भितर म्हणून पुरा सेटलमेंट क्वायट. लास्ट जड्ज म्हणून लागलो, तुजें हर एक स्टेटमेंट हांवें बरोवन दवरलां, हर एक स्टेटमेंटान तुवें एक उतार म्हणलें आसा गी, म्हजें जाल्यार तें म्हाका मेळटलें, आज तुजें तें तुकाच घे. आनी तो मुखलो व्यक्ती म्हणून लागलो गे, आमी इल्लें कन्फ्युजन जालो. जेन्ना वांटे करता आसतना हिसाब करता आसतना ताजो लांब लँड आसलो, हिजो इतलोच लँड आसलो. तेका लागीं पेपरान आरटीसीचे गेले प्रॉब्लम जावन ते ताच्या मिसअंडरस्टँडिंग जावन ते इल्ले प्रॉब्लम जावन ताणें कोर्टान घाले. आल्टे करता आसतना इल्ले प्रॉब्लम जाले. म्हज्या मोगाच्यान तो म्हणून लागलो गे, आमची सूख जावन आसा, जें कितें जालां आमी बॉक्सांनी मागता आनी तुका सोंड दिता. म्हज्या मोगाच्यान सांबाळ जावचें नाका, कित्याक परतू मुखार या आमी ते देवाची उतर आमकां म्हणटा गे. पूण अकरेक आपणा इतल्या तो म्हणा लागलो, देवाक हांव भियेना आनी मनशांक हांव लेखीना करें. तरी हे विधव स्त्रियेच्या दोशी खातीर, एका विधव स्त्रीच्या दोशी खातीर पणी हांव तिका नीत करून दितालो, हांव तिका नीत करून दितालो. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, हांव तिका नीत करून दिलो. मुखार वाचचें आमी. नाजाल्यार ती परत्यान हांगा येवन, नाजाल्यार परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार करताली, म्हजो जीव काताली. मुखार उपरांत सोम्यान म्हणलें, त्या खोट्या निती करतान कितें म्हणलें ते तुमी आयकले न्हय. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात उलो मारतल्यांक, आपल्या विसल्यांक देव नीत करून दिवचो ना गाय. आपल्या विसल्यांक, आपल्या उलो मारतल्यांक, दीस आनी रात उलो मारतल्यांक देव नीत करून दिवचो ना गाय. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, तुमी चिंतला देव आमच्या पक्षाक ना म्हणून. रोमन 8:31 म्हणटा की देव आमच्या पक्षाक आसा, देव आमच्या आदाराक आसा. साम 121:2 म्हणटा की हर एक दिसा ताच्या तावन आमकां आदार येता, तोच आमकां राखता, तोच आमकां सांबाळटा, तोच आमच्या लागीं आसा. परतूर म्हणटा साम 121:8 म्हणटा की तूं भायर भितर वेता आसतना तो देव तुका राखता आनी सांबाळटा. तर रात आनी दीस उलो मारतल्या तुका तो देव आदारा पावचो ना गी, तुज्या समस्येतून परिहार करचो ना गी. आज माग्या म्हज्या मोगाचें न्हू, मॅथ्यू चॅप्टर 6:33, पयले सोदा देवाचें रास आनी सगळें तुमकां मेळटलें. आज ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा देवाचें रास आमी सोदया, देवाची सकत आमी अनुभव करया, देवाची पदवी आमी अनुभव करया. ह्या सगळ्या वायटाक आमी पाठ करया. राग, द्वेश, मोसोर, गर्व, झगडे, उसामुळे, शिरापो, गाळी सोवे हे सगळे पयस करया. सोम्या थंय एक जावन रावया, ताची काकूत अनुभव करया, ताची पदवी अनुभव करया, ताची सकत अनुभव करया. म्हज्या मोगाचें न्हू, हर एका दिसा बागेवणपणान जियोवया. सोम्या थंय आमचे काळीज आसूं दी, आमचे जिवीत ताच्या मोगा थंय एक जावन आसूं दी. हर एक दिसा ताजे उतरां थंय भरोसो दवरा, ताजे उतरां थंय पातयणी दवरा. ताणें केला आनी तो करतास. तो काल आसलो, आज आसा, फाल्यां आसतलो. तो आल्फा, तो ओमेगा, तो आरंभ, तो अंत्य. हर एक दिसा तो आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. त्या खातीर एक घडीभर आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. तूं सदांच देवा उलो मारते जावं फुरो. निराश जायनाका, निराश जायनासतना मागणें कर. तुजो प्रतिफळ देव तुका फावो करतालोच. हर एक दिसा आत्म्याक बरें जेवण दी. आत्म्याक जाय देवाचे उतार, आत्म्याक जाय पवित्रपण, आत्म्याक जाय मागण्याची सकत. हर एक दिसा तुजो आत्मो घट कर, तुजो आत्मो बळवंत कर. खंडीत जावं
तसो जेजू दिसान दीस तुका रेस करतलो, आशिर्वादीत करतलो. एकडे मागया सोम्या आयसीयूंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, कश्टांतल्या दुखां गळयतल्यांक रडोन आसल्यांक उठोंक जायना. आज जांफ्रो हातुळना तर उठोंक जायना. पाटीच्या काण्याची कठीण फडाफड आसा जांफ्रो मोतीक समाधान ना जांफ्रो. इवन हाय ब्लड प्रेशर, हाय शुगर जांफ्रो आज एक कावजनी भिरांत जांफ्रो कोणाची कोर्टान केस आसा, कोणे अपराध मांडला, कोणाची आज नाका जाल्ली केसी घाला जांफ्रो. हे सगळे समस्या तुज्या म्हाका रुबार. कोणाची किमो आसा जेजू, कोणी आज पयल्या फावटी कामाक वयता आसा, कोणी इंटरव्यू दिवंक वयता आसत, बायल्या विजाक ट्राय करूंक वता आसात, कोणाची आज भुरग्यांची जांफ्रो हायर स्टडी एग्जामी आसा. जेजू तूं राखून व्हर, तुज्या स्पिरितान आमकां भर जेजू. आमी अस्का सोम्या तूं बळवून जावन आसाय, तो तुज्या भुरग्यांक आदार दिताय, राखताय, सांबाळटाय, तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करताय. आम्हा सर्वांची आमची हांगा आसलेल्या भावणेची काकूत कर, तुज्या रक्तान नितळ कर, आशिर्वाद कर, बेसांवांनी भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू क्रिस्तच्या नांवान तुमचो दीस बेसांवांनी कुरपेनी सक्तेन भरलो जावं दी. थांबाना आसतना मागा, खळाना आसतना मागा. देवाच्या उतराचेर पातयणी दवरून देवाचे उतार आमच्या जिबेर हर एक दीस बाहेट आसूं दी. पळया नोव्हेंबराच्या 5 तारखेर नायट विजील आसतलें, 9 वरां राती 9 वरां तावन 6 तारखेर 6 वरां पर्यंत म्हज्या मोगाचे न्हू 6 वरां पर्यंत स्टेला मरीस चर्च कलमाडे येया. सांगाता माग्या एक रात सोम्या सांगाता येया, सांगाता आराधन करया आमच्या जेजूक. सांगाता मेळून कोणी हिलिंग सर्वीस जालें ना, जेजू त्या सुवातेर त्या रितीन आशिर्वादीत करतलो. कित्याक तो आमच्या मदेगत एकूटाम जावन आमी सांगाता मागता आसतना वर्ती अद्भुत अजपा तुमच्या जिवितान घडटली. मात्र न्ही सोम्याची वर्ती सकत तुमी अनुभव कर. एक रात सोम्याक दिया येया म्हज्या मोगाचे न्हू. आनी संवसारांत आसल्या जणकल्या लोकां खातीर आमी मागया. तशेंच नोव्हेंबराच्या 6 आनी 7 तारखेर 2 दिसाची रितीर आसतली विटला वाराड्याच्या मनेला म्हणल्या सुवातेर क्रिस्तरायाची इगर फिरगत जावन आसा. जणकली त्या सुवातेर 2 दिसाच्या रितीर एक जांफ्रो विटला पुत्तूर आनी कितलो लोक त्या सुवातेर आसा. सांगाता मेळया. 2 दीस देवाच्या उतराचो संभ्रम चलोवया आनी त्या जेजूक आमी आराधन करया. तशेंच म्हणजे आमची रेसिडेन्सी रेटेड आसा 3 दीस सोम्या सांगाता एक जावन रावया. ती जावन आसा नोव्हेंबराची 25, 26, 27 शुक्रार सकाळी तावन आयतारा सांज पर्यंत 9702957091 तुम्ही आमकां वॉट्सअप मेसेज करा. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या ह्याच ब्रेस्तरा सांजे 7:30 7 मे 7 ते 9 विशेष युवा जाणां खातीर, भुरग्यां खातीर आनी प्रत्येक तरान पिडेस्तां खातीर विशेष आराधना आसतले. एकामेकांक सांगा बॉम्बे आसली जणकली येया. सांगाता मेळून त्या सोम्याची सगळ्यात अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हर एक दिसा सकाळचे लिंक एकामेकाक धाडा तुमी. कित्याक हर एका देवाची उतराद्वारी आमी बळवून जावया. सकाळच्या वेळार आमच्या आत्मीक घटाय जावन देवाची उतार आमकां धैर्य दिवन दी, बळ दिवन दी, कृपा दिवन दी. आमेन. Praise the Lord. My name is Dinah. I would like to give my testimony. I had cleared my job interview and was waiting for my offer letter. But I received a message that my application was rejected. My mother told not to worry and sent a petition to Brother Prakash and got a reply to repeat Psalm chapter 46 verse 1, God is our shelter and strength, always ready to help in times of trouble, and Psalm chapter 40 verses 13, save me, O Lord, help me now. And by God's grace, within few days I received my offer letter and I have joined my work. So I would like to thank Almighty for answering my prayer. I would like to thank Brother Prakash and his team for their prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. हांव डिलॉन मंगळूर तावन हांव म्हज्या धाकट्या भुरग्याची सियोनाची साक्ष दिवंक आशेतां आनी साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता. म्हज्या भुरग्याक वीजिंग प्रॉब्लम आनी घडये घडये ताप येवन आसलो. तशें हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी कुटुंबा समेत सगळाय मागोवन आसली आनी सदांच वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली. आतां म्हजे भुरगे हुशार आसा. हांव धन्य देवाक अर्गां पटयतां. तशेंच आमचे पासत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा.
आनी तांचे वयर देवाची मिसनार बेसांवां फोव जावन दी म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव एक म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या जावयाक 1.5 म्हयने जावन काम नासलें लंडनांत आनी ताचे खातीर हांवें मागून आसली. आनी एक दीस डिवायन मर्सी मागणें चलतना 3 वरांच्या मागण्यार सक्रामेंता मुखार हांवें निमी घालून मागलें. आनी ताका 1-2 म्हयन्या भितर देवान बरें काम फावो केल्ल्याक जेजूक काळजान जावन हांव आर्गां दितां. आनी तशेंच आमकां ह्या डिवायन मर्सी मागण्या जावन मस्त उपकार फावो जाल्यात तितल्या खातीर. आनी आमकां देवाचो उतराचो गूण अनुभव जाला त्या देखून हांव काळजान जावन जेजूक आर्गां दितां. आनी तशेंच डिवायन मर्सी मागणें कंडक्ट करून व्हरच्या सर भाव भयण्यांक थँक्यू म्हणटा आनी तांच्या मिसां वावराचेर जैत मागता. हालेलुया. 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 हांव मँगलोरतावन उलयतां. हांव म्हजी 2 सक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या सासूमांयक BP चड जावन चलोवंक जायनासलें. हांव ब्रदर प्रकाशाचे 3 वरां आराधनाचे मागणें आयकतालीं. आतां म्हजी सासूमांय चलता आनी म्हजी दुसरी सक्स जावन आसा. म्हाका मस्त फायल्स प्रॉब्लेम आनी बॅक पेन आसलें. हांव सदांच 3 वरां आराधनाच्या मागण्यान भाग घेतालीं. आतां हांव मस्त हुशार आसा. तशेंच म्हाका मागलेसर उपकार मेळ्ळात. देवाक हांव आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव तांचेर आशिर्वाद घालूं दी म्हूण मागतां.